आणि हो उतारो कितें गांवांतल्या हितून ना, जंगलात ना, हो खंय आसा एकदम जी आमची घरां सोडल्या ती सर्वे नंबर 19 सोडला ताका बॉर्डरी घातलेलो हे मागीर हो भितून कसो येयलो हेजोच अर्थ की तुमी हांगासर प्रॅक्टिकल फिल्डार वचोंक ना नाल्यार देवस्थान काय येवंक शकना. देवस्थान काय जंगल न्ही आमचें आनी जंगल आसा जाल्यार ती आमची हेजी राय आसा जी आमकां आमच्या देव देवस्थीक लागू जाता म्हणून आमी ती राखून दवरल्या. मग जेन्ना सावंत कमिटीचो रिपोर्ट इतलो वर्सां 20 वर्सां सरकार घेवन बसला थंयसर जर इच्छा आसा न्ही आजुनूय टायम आसा. हांव म्हणटा कितें सोल्युशन ताका सिंपल आसा. सावंत कमिटीचो रिपोर्ट जाल्या नंतर आज हांगासर हितून FRCच्या अंडर काय आसना सर्वे जाल्ली आसा. जे लोकांचे उत्पन्न आसा त्या उत्पन्नाचे प्रत्येकाचे क्लेमंट्स जे आसा ती गव्हर्मेंट सर्वेयर येवन तेंच्यांनी हें केल्ली आसा. मागीर सरकारा कडेन म्हाजी एकच विनंती जर सरकाराक खरेंच ह्या लोकांचें जर कल्याण करपाचें आसा न्ही जाल्यार आत्तां ज्यो FRC अंडर जितल्यो म्हणून सर्वे जाल्या आनी तेजो व्हेरिफिकेशन रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आसा की त्या जाग्यार बाबा उत्पन्न आसा डॉक्युमेंटरी एविडन्स सायडीक दवरा तुमी. व्हेरिफिकेशनान जर तुजो फिजिकल व्हेरिफिकेशनान जर सांगता तिजो जंगल झाडां ना ते उत्पन्न आसा आनी 2005 पयलींचें आसा आनी कायदोय ताका आमकां हें करता की बाबा हय वन हक्काचे अधिकारान आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो कायदो आसा तोय आमकां लागू जाता जाल्यार ती एरिया जी आसा ती सरळ सरळ एरिया तुमी डिनोटिफाय करा. प्रोविजन आसा हेतूनच आसा. हें घेवन बसो नाका. तुमच्या कडेन कितें कागद आसा ते दिया म्हणून सांगो नाका आमकां कारण तुमी दिवंकच ना आमकां कागद. ही तुमची चूक आमची चूक न्ही ती. म्हणून म्हाजो तरी ह्या विशयान सरकाराक हांव आनी विनंती करता की बाबा खरेंच जर तुमकां हेचें कल्याण करपाचें आहा इतक्या लोकांचें आहा जाल्यार सादो विशय घ्या सावंत कमिटीचो रिपोर्ट एक्सेप्ट करा की बाबा हय सावंत कमिटीन आमकां सांगलां की त्या भागान जे कितें टोटल एरिया आसा तातूंत लोकांचें कितें तरी आसा कल्टिवेशन आसा आनी कल्टिवेशन कितलें आसा हे तुमचे FRCचे व्हेरिफिकेशन दाखयता. ज्यो तुमच्या आज 2482 केसीस ज्यो आसा तेंचें जें हें जालां फिजिकल व्हेरिफिकेशन जालां न्ही त्यो फिजिकल व्हेरिफिकेशन जेंचे पॉझिटिव्ह आसा त्याच्या भायर तुमी तुमचें हें करात तेजे इतली एरिया काडान डिनोटिफाय करून उडया. हो एकच ताका सोल्युशन आयच्या घडीक आसा आनी व्हेरी सिंपल सोल्युशन आसा. एका म्हयन्या भितर हो विशय हें जातलो. हो हे कागदी घोडे आसा ते आमकां हें करूं नाका हांगासर. हो आमच्या कडेन तुमी लायल्लो फास आसा हांगासर. हो जो कितें प्रोक्लेमेशन म्हणटा हें तुमी सांगता आमकां की तें सगळें म्हाजें तुजें कितें आसा जाल्यार क्लेम कर आनी तें मागीर जाय जाल्यार भायर काडटा नाजाल्यार तुजें हें करतात कितें तरी व्हॅल्युएशन कितें आहा तें दिता तुका. हो अन्याय आमचें सगळें